Matthew chapter 4 verse 10. जेजून देवसराक म्हणलें, तुज्या एकाच देवाक तूं बुजतलोय आनी ताची एकल्याची सेवा भोक्ती करतलोय. तुज्या एकट्याच देवाक तूं बुजतलोय आनी ताची एकल्याचीच तूं सेवा भोक्ती करतलोय. You will worship only God. There is only one God. There is only one God. That God is with us. तो देव आमचे मदें आसा. तो देव ह्या हुंड्याच्या रुपान आमचे मदें आसा. ताका बुजूंक, ताका मेळूंक आमी आयल्या. Ur podvi tus maka jivita Ur podvi tus maka jivita हांव तुका बुजू सगल्या काळजा. हांव तुका बुजू सगल्या बोळा. हांव तुका बुजू सगळ्या मोला. तूं मोसो देव, तूं मोसो देव, तूं मोसो देव, तूं मोसो देव, तूं मोसो देव. Tus mosodi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, adore you, God, mighty Lord. Shalala la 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 kabor shalala. Shalala la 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 la.
Hallelujah. Halle, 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 hallelujah. Shira la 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 la. Halle, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Book of Psalm, Psalm 18, verse 1 and 2. सर्वेस्परा सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. कित्याक हांव सणा तूं म्हजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजो मोगी. तूं म्हजो मोगी शिमेन नासल्या मोगाची. तूं म्हजें बोड. यू आर माय स्ट्रेंथ. तूं म्हजी शक्ती. तूं म्हजें कडप. तूं म्हजें कोट. तूंच म्हाका सोडून दिवंक शकता तो सोडून ना. रागांतल्यान, पिडींतल्यान, एकसुरपणांतल्यान, देवसऱ्याच्या संसाराच्या सगळ्या खोटेपणांतली सुटका दिवपी तूं म्हजो सर्वंट. तुज्या आदाराचेर हांव पातयेन रावता. Lord, I trust in your power and your grace. Lord, be with me. Lord, be with me. Lord, you are my refuge. तू म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो, आनी तू म्हजो भरवसो. तुजेरूच हांव पातयेन रावता. Mula, more power, more of you in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life. More of you in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life. I will worship you in all my life. I will worship you with all my mind. I will worship you with all my strength. For you are my God. You are my God. I will worship you. I will worship you
with all my life. With all my life, I will worship you. I will worship you with all my mind. With all my mind, I will worship you. I will worship you with all my strength. With all my strength. For you are my God. You are my God. You are my God. For you are my God. For you are my God. For you are my God. तूने तुका हारगा मोहिमा वाखणी सासणीच्या ससणा तुझे हाजीरपण हे वेळार हे पळयतल्यांक या शालूम कृपा या चॅनलान तुझे संदेश आयकतल्यांक तुझे संदेश पळयतल्यांक आनी सर संवसारा खातीर तुका आर्गा ह्या हुंड्याच्या रुपान तुजो मोग तुजी पदवी तुजी शक्ती आनी बळ आमी अनुभवतल्यांक खातीर तुका आर्गा Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावना भयणो आमी घोडे पेपराचेर पळयलां जायत घोडे केन्ना तरी ही खबर आयकल्या जायत फादर स्टॅन्स फॉर्म एक जेजुईत पाद्री फादर स्टॅन्स फॉर्म हो एक जेजुईत पाद्री 84 years old 84 वर्सांचो जिवितान जायतो वावर करून जायतो कुस्टवलो यादनीक पाव जुलायची 5 तारखेर ह्या संवसाराक अंतरलो कुडीन घोडये संवसाराक तो अंतरलो जायत पूण आत्म्यान सर्गीच्या राजन करिस्त नव्यान जल्मलो हे यादनीक बाबा खातीर आनी ताणें केल्ल्या वावरा खातीर त्रेक देवाक आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावन भयणो हो यादनीक भाव आख्खे जिवीतभर गरिबां खातीर वावुरलो गरिबांचे हक
गरिबाचो अधिकार, गरिबाची गरीबसाण पयस करचे खातीर गरिबा मदलो एक गरीब तो जालो. गरिबा मदलें दूख ताणें पळयलें, गरिबाचे आटे बिटे पळयले. आनी ग्रेस मनीस, व्हडले व्हडले मनीस गरिबाचें कशें रोगोत पियेतात, गरिबाचें कशें मांस खावन जीवंक सोदतात. ह्या मनशाच्या आड, ह्या मनशाचे विरोध, ह्या मनशाची ही परंपरा आसा ताचे आड तो झुजूंक पावल्लो. आनीक हो बरो वावर करता आसतना जायती पावडी बरें कोत्तल्याक बरें मेळना. जायती पावडी म्हणटा वायट कोत्तल्याक बरें मेळटा. हें बरें कोत्तलें आसतना ताका चडशें बरें मेळ्ळें ना. जायतीं सुसलीं आनी हें बरें कोत्तल्याक ताणें लास्टाक बणकोण फावो केली. हे बणकोणीन तो खुशाल आसलो, ताच्यानी आपले वस्तुंकी आपली काळजी घेवंक जायनासली. पूण जायत्या दिसांनी इवन दुसऱ्या बणकोणीन आसुनी ताका आदार केलो अशें तो सांगतालो. पावून निती खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर हे बणकोणीचो एक कैदी जावन ह्या बणकोणींतलो कैदी कसो तो मेलो. आनी जेजूक ताणें गवायकी दिली. जेजू कुर्सार आमच्या सगळ्यां खातीर मेलो. तसो जेजूचो पाटला उदार स्टँड स्वाम जेजूच प्रीश आपले पुरची खातीर मरूंक तयार जालो. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावना आनी भयणीनो, जेजून आपल्या सिसांक एक आज्ञा दिली. आपल्या सिसांक एक आज्ञा दिली जी आमकां मेळटा लूक चॅप्टर 24 वर्स 48. तुमी म्हजे गवाय. यू आर माय विटनेसीस. तुमी म्हजे गवाय. भावा आनी भयणी, आमी जेजूचे गवाय. परतून परतून तुवें सांगची गरज आसा, हांव जेजूचो गवाय. I am the witness of Jesus Christ. I am the witness of gospel. I am the witness of truth, life and mercy. हांव जेजूचो गवाय, जेजूचो गवाय म्हज्या जिवितान. भाव भयणो, मार्टर्स म्हणटा आमी, मार्तीर म्हणटा आमी. मार्तीर म्हळ्यार कितें? गवाय. Martyr, martyrs, this word come from Greek, means witnesses, gawai. पावणो, जायते भाशेन आनी जायते कडेन जेजूक आमी गवाय दिता. एक गवाय दिता आमच्या उतरांतल्यान. आमची उतरां देवाची उतरां करून आमी जेजूक गवाय दिता. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरी गवाय आमी दिवंक शकता आमची उतरां जेजूची गवाय करून. दुसरी आमी जेजू गवाय दिता आमचे कुरण्यो आनी आमचे जिवीत जेजूची गवाय करून. आर लायफ इज अ लायफ ऑफ क्रायस्ट. जेजूचें जिवीत, जेजूच्यो कुरण्यो बापाच्या मोगाची गवाय. जेजूच्यो कुरण्यो बापाच्या मोगाची गवाय. आमच्या जिवितान आमी जेजूचे गवाय आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या जिवितांतल्यान. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तिसरे भाशेन गवाय आमच्या रोगतान. थ्रू आर लायफ, थ्रू आर ब्लड. रोगत साक्षी
मारिया गॉरेटी हिचो पवित्र सभा उडगास करता. जुलायची 6 तारखेर मारिया गॉरेटीचो उडगास करता. मारिया गॉरेटी जेजूच्या तत्वा मुल्ल्या खातीर मरोग लेगून ती फाटी सरली ना, पूण आपली कूड ही बसटायली ना. आपली कूड वायटाक आनी काळोखाक तिणें दिले ना, पूण जेजूची नितळ निर्मळ बोली कशी ती मरूंक लेगून तयार जाली आनी आपलें रगत तिणें जेजूच्या रोगतान मिसळ केलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावानो आनी भयणीनो, केरी भाशेन हे देवाची उदर आयकतले न्हू. तूं जेजूचो गवाय. यू आर द विटनेस ऑफ जीसस क्रायस्ट. तूं जेजूचो गवाय. कशे भाशेन आमच्यांनी जेजूचो गवाय जावं येता. भावांनो, जेजून आपल्या सिसांक धाडले. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13 and 15. जेजून आपल्या सिसांक धाडले. कितें करूंक धाडले? पयलें जेजून आपल्या सिसांक धाडले देवाची उतर परगट करूंक. जेजून आपल्या सिसांक धाडले देवाची उतर परगट करूंक. पयलें काम याज्ञिकाचें, माद्रीचें, क्रिस्तांवाचें पयलें काम म्हणल्यार देवाची उतर परगट करप. टू प्रोक्लेम द गुड न्यूज टू द होल वर्ल्ड. तूं खंय आसूं, तूं खंयचे परिस्थिती आसूं, तूं व्हडलो धाकटो हातून कांय फरक ना, पूण तुका देवान धाडला देवाचें राज परगट करूंक. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. दुसरे स्वातीर देवान आमकां धाडल्यात, देवान आमकां मागल्यात सैतानाक हारोवंक. सैतानाक हारोवंक आनी सैतानाचे राज मोडून उडोवंक, देवाचें राज बांदून हाडूंक देवान आमकां आपले पदवीन, आपले शक्तीन बोल्ल्यात. आनीक मनशांची सोडवणी खातीर ताणें मनशांक धरता तसले खारवी आमकां केल्यात. हे आमकां मातवेच्या शुभवर्तमानान मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 19. मातवेचें शुभवर्तमान 4 वेसूर ओळ 19 आमकां सांगता जेजून ह्या खारव्यांक, नुस्तें मारतल्यांक आपयले मनशांक धरता तसले खारवी जावंक. तुका आनी म्हाका म्हज्या जिवितान देवान मनशांक धरूंक आपयला. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावानो आनी भयणो, जाणें बातीम घेतला, जाणें बातीम घेतला तांकां परतून आनी पावटी उडगास करता हांव. आनी म्हाकाय उडगास करता हांव. बातिजमा वरवीं जेजूच्या 3 कार्यांनी आमकां वांटो आसा. जेजूच्या 3 कार्यांनी आमकां ताच्या सिसांक वांटो आसा. थ्रीफोल्ड मिशन ऑफ क्रायस्ट. वॉट इज द थ्रीफोल्ड मिशन ऑफ क्रायस्ट? कसलें मिसांव तें? पयलें याज्ञीक आमी. याज्ञीक आमी सर्वसादारण आमी याज्ञीक. 2 भशेन याज्ञिकी संस्कारणी आसा. एक बातिजमा वरवीं आमी सगळीं याज्ञीक. दुसरें ओडेन प्रिस्टहूड, मागणे वरवीं हे याज्ञीकपण. आनी बाबणो तिसरें आसा तें प्रॉफेतीक, प्रवादी आमी. प्रवादी कसले? टू एनावंस एंड टू डिनावंस. कितें एनावंस करता आमी? बरें
पोरगोड करूंक जाय. फुटबॉल ग्राउंडार आसूं वो तूं बाजारान आसूं तूं प्रवादी जेजू क्रिस्ताचो प्रवादी. बरें पोरगोड करूंक आनीक खोटें आसा तें ना म्हणूंक तूं जेजूचो प्रवादी. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी तिसरें कार्य म्हणल्यार आमी फुडारी, आमी सेवक. वी आर सर्वंट ऑफ वन अनदर. आमी जेजूचे गवडी, आमी सेवक आमच्या शेड्यांचे. पण तुवें बी सेवक तुज्या घरान मामी डॅडीचो, वो मामी डॅडी सेवक एकामेकाची. समुदायाचो लिडर सेवक फुडारी, समाजान वावरतले फुडारी सेवक. जायते पावटी आमी म्हणटा मिनिस्टर. मिनिस्टर म्हणनाका आमच्या मनां येता व्हडलें व्हडलें कितें चिंतप, व्हडलें व्हडलें. मिनिस्टर म्हणल्यार व्हडलें व्हडलें कांय न्हू. मिनिस्टर म्हणल्यार सेवक. प्रायम मिनिस्टर आमी म्हणटा, चीफ मिनिस्टर म्हणटा आमी, फायनान्स मिनिस्टर म्हणटा आमी, घोडे PW मिनिस्टर म्हणटा आमी. म्हणल्यार कितें पावणू, हे मिनिस्टर म्हणल्यार ते आमचे सेवक. आमी एकामेकाची सेवा करूंक, आमची सेवा करूंक ह्या मनशाक आमी वेंचून काडल्यात. मिनिस्टर म्हणल्यार व्हडल्या व्हडल्या जाग्यार रावपाचें अशें न्हय. जायते फावटी आमकांय तशें दिसता आनी तांकांय तशें दिसता. बाबून आमी याज्ञीक सेवक, आमी पवित्र सभेचे मुण्यारी. वी आर मिनिस्टर ऑफ द चर्च. आमी आमचे पोरजेचे सेवक. म्हणटकूच दुसरें निमणें कार्य आसा ते आमी एकामेकाचे सेवक आनी सेवा करून जेजून आमकां पाठयल्यात. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. याज्ञिकी संस्कारणी बातिजमा वरवीं जेजूचे याज्ञिकपण. पावणू जेजून आपल्या शिसांक धाडले. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 18. जेजून आपल्या शिसांक धाडले मनशांची हात दवरूंक. टू ले युअर हँड ऑन सिक. पिडेवंतांचे हात दवरूंक आनी पिडेवंतांक बरी जावंक. आनी जांचेर ते हात दवरताले ती सगळीं पिडेवंतां जेजूच्या नांवान बरी जातालीं. आनी आयजूय बी जेजूच्या नांवान आमी हात दवरता तेन्ना जायते जाणां बरी जातात. असल्या देण्या खातीर, असले सर्पे देवा खातीर दिनभर म्हणुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबडीनो, जेजूचे गोवाय आमी. जेजूचे गोवाय बोगसणेचे गोवाय. टू फॉरगिव. बोगसणें दितले आनी बोगसणें घेतले जेजूच्या नांवान. पावणू जेजू खुर्सार मरता आसतना आपले हात विस्तारून बाबाक कुलो केलो आनी म्हणलें, बापा तांकां बोगोस, बापा तांकां बोगोस, ती नकळो कितें करता ती. पावणू ही पदवी घेवन जेजून आपल्या शिसांक पाठयले बोगसणें दिवंक. आनी बोगसणें दिवन जेजूचे गवाय जावंक. जेजूचे गवाय जावंक. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 23. जुवांचे शुभवर्तमान 20 वडी 23. जांची पातकां तुमी बक्षितले तांची पातकां बक्षितलीं. आनी जांची पातकां तुमी बक्षिनात जशें जाल्यार तांची पातकां बक्षिची नात. पूण जायते जाणांक कुमसार जायनात आनी जायना जावपाक जायतीं कारणां आसात. हातूंय बी दुबाव ना. तांतलें एक कारण म्हणल्यार कोण म्हाका सांगता, फादर हांव वेलंकांनी गेलें आनी वेलंकांनी सायबिणी कडेन हांव कुमसार जावन आयलीं. वेलंकांनी सायबिणी कडेन कुमसार करूं जाता जाल्यार जेजून कित्याक ही पदवी मनशांक दिली. कोण सांगता हांव डायरेक्ट कुमसार जाता, डायरेक्ट
चंद्रार डायरेक्ट देवा कडेन आनीक पाद्री कडेन मनशा कडेन कुमसार ना असलीं बी जायत जाणां आसात. थोडी म्हणटात कुमसार जावप कित्याक मनशाची पातकां मनशाक सांगप. कोण म्हणटा हांव ब्लेसिड सॅक्रेमेंटा बद्दल कुमसार जालो, कोण म्हणटा हांव जेजू कडेन कुमसार जालो, कोण म्हणटा हांव सान आंतोनी कडेन कुमसार जालो. ना भावणो, देवान मनशाक पदवी दिल्या आनी ते जांची पातकां तुमी भोगशितले तांची पातकां भोगसून जेजूचे गवाय जावंक हे संस्कारा खातीर देवाक दिन वचून म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. हा. बाबणो, आमी गवळी, आमी फुडारी गवळी आपल्या शेड्याचे आनी शेड्यांक राखूंक जेजून नेमलेले गवळी. ते म्हळ्यार आमकां मेळ्ळ्या ते भाशेन जुवाची शुभतमान 21वा आविसूर होळी 15 ते 21. म्हज्या शेळ्यांक राख, म्हज्या शेळ्यांक राख, म्हज्या शेळ्यांची चुतून घे आनी म्हज्या शेळ्यांक राखून म्हजो गवाय जा. बाबणो, दर एका फिरगोशीन नेमलेले गवडे आसात. आमची जबाबदारी आमच्या शेळ्यांची जतनाय घेवंक, आमच्या शेळ्यांची राखण करूंक आनी कोले लांडगे चोर आनी नागोणे हांचे कडल्यान आमच्या शेळ्याचो आत्मो आनी कूड सांबाळूंक. भावा आनी भयणी, एका घरान आवय बापूय गवडी, आवय बापूय फुडारी. पण आयज भुरगीं म्हणटात तुमी म्हाका कित्याक जल्मान हाडली? यू मायंड युअर ओन बिजनेस. तुका जाय तें कर आनी हांव म्हाका जाय तें करतलीं. आय वॉन्ट फ्रीडम. म्हाका फ्री जावंक जाय. हांव रातचो 2 येवं नाजाल्यार 3 येवं, हांव पिवोन येवं नाजाल्यार भियोन येवं, तूं म्हाका विचारूंक कोण? आयज जायते घरांनी अशें जालां. आवय बापूय भुरगीं जाल्यात आनी भुरगीं आवय बापूय जाल्यात. आनी अशी ही जबाबदारी गवडीक जबाबदारी, फुडारीपणाची जबाबदारी, आवय बापायची जबाबदारी चुकल्या आनी आमी जेजूचे गवाय जावंक फाटीं उरल्या. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. जेजून आपल्या सिसांक पाठयले. सगळ्या संवसाराक वसात आनी शुभ वर्तमान पुरवठ करात. एकूच गांवांत न्हय, एकूच सुवातेर न्हय, पूण सगळे सुवातेर वसात संवसाराची शिमा पर्यंत. Act of Apostle chapter 1 verse 8. आख्या संवसाराक वसात आनी शुभवर्तमान पुरवठ करात आनी शुभवर्तमान पुरवठ करात. भावणो, हें करता आसतना जायते फावटी आमी खाला पडटा. जेजू क्रूस व्हरता आसतना 3 फावटी पडलो म्हूण मेळटा. मनीस कशी हो बरो वावर फुडें वता आसतना आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या कोरण्यांतल्यान जेजूक गवाय दिवंक पावता तेन्ना जायते फावटी पडटलीं. भियेनाका, हो जेजू आमच्या सांगाताक आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. Matthew chapter 26 verse 41. मातेवाची शुभवर्तमान 26वा आविसूर होळी 40 आनी 1. आमचो आत्मो राजे आसा, आमचो आत्मो राजे आसा जेजूचे गवाय जावंक. पूण आमची कूड ओस्कोच जाता, आमची चिंतनां ओस्कोच जातात, आमची उतरां ओस्कोच जाता, आमची भावना ओस्कोच जातात आनी जायते फावटी जेजूचे गवाय जावचे बदलेक आमचे संवसाराचे देंवचाराचे पातकाचे गवाय जावंक पावता. अशे वेळार बाबडो, देवाची उतर सांगता, भियेनाकात. संवसार सोरपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. संवसार सोरपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. भावणो, जी कोण जेजूचे पातयता, जेजूचे विस्वास दवरता, ती पडली जाल्यार लेकून उठतात. हालेलुया
Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावानो आणि भयणो, पयलो पाप साहेब, द फर्स्ट पोप सेंट पीटर, बागीन पेद्रूक पयलो पाप साहेब जावं जेजून विचून काडलो. आपोसांनी विचून काडूंक ना, सिसांनी विचून काडूंक ना, पूण जेजून विचून काडलो. हे आमकां मेळटा मातवेचें शुभवर्तमान 16वा अभेसूर वळी 18 आनी 19. पेद्रू तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हशी सभा बांदतलो आनी हेम कोणाचे दारवटे तिचेर जोईत उरचे नात, तिचेर जोईत उरचे नात. आनी तो पेद्रू खडप जेजूक म्हणटा हांव तुजे खातीर मरूंक लेगून तयार आसा. Matthew chapter 26, 33 to 35. मातवेचें शुभवर्तमान 26वा अभेसूर 33 वळी ते 35 हांगासून मेळटा. तुजे खातीर हांव मरूंक लेगून तयार आसा, तुजे खातीर हांव मरूंक लेगून तयार आसा. पूण मातशें मुखार वयतकूच आमकां मेळटा मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 74. हांगासर मेळटा ते चेडवान विचारलें तुवें तांचे बरोबर आसलोय न्हय रे, तुवें घालेकार न्हय रे अशें ताका विचारलें. ताणें म्हणलें आय डू नॉट नो हिम, हांव ताका वळखोच ना. 3 वर्सां जेजू बरोबर आसलो पूण ताणें म्हणलें हांव ताका वळखोच ना. आयज कितले भाव आनी भयणी पयशांक लागून, प्रमोशनाक लागून, गिरेस्तकायेक लागून, मानाक लागून, व्हडपणाक लागून कितलीं भाव आनी भयणी, कितलीं क्रिस्तांवां म्हणटात जेजू कोण तो, हांव ताका वळखोच ना. आय डू नॉट नो हू इज जीसस, आय डू नॉट नो हू इज गॉड. आयज पातका फाटल्या वचून जेजूक नाकारतली हे भावा भयणींक आनी केदी भाशेन देवाचें उतर आयकतल्यांक ओस्कोत जाल्ल्यांक ओस्कोत मनाची, ओस्कोत कुडीची. हे वेळार भाव भयणाक जेजूक उबारता आनी ताचें बळ आनी शक्ती पवित्र आत्म्याची देणी आनी गोठाय मागून म्हणटा हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजू म्हणटा कोणूय मनशां हुजीर म्हाका नाकारतीत तांकां बापा हुजीर हांवूय बी नाकारतलो. भावा आनी भयणी, कितल्या दिसांचो हो संवसार, कितल्या दिसांचें आमचें जिवीत कोण जाणा. म्हजी कितलीं वर्सां आनी कितले दीस, कितले घडी उरल्या ते हांव नको. पूण एक एक घडी आमी जावंक जाय जेजूचे गवाय. एक एक घडी आमी जावंक जाय जेजूचे गवाय. भावणो, सुरवातेक हांवें सांगलां ते भाशेन स्टॅन स्वाम जेजू प्रिस्ट हाणें जेजूचो पाटलाव केलो, हाणें जेजूचो पाटलाव केलो. जेजूचो पाटलाव आनी जेजूचो गोंय जावंक तितलें सोंपें पडलें ना. एक टेररिस्ट कसो, कितले टेररिस्ट आमचे मदें भोंवतात, कितले खुनी आमचे मदें भोंवतात आनी कितले चोर आनी नागोणे आनी फोटींग व्हडल्या व्हडल्या पोस्टार रावून इनोसेंट मनशांचेर अत्याचार करतात. हातून दुबाव ना. बाबूनो, सेंट स्वामीन जेजूचो पाटलाव केलो, ताका मेळ्ळें कितें, कितें मेळ्ळें. इवन निमणे वेळार एक मानाचो जागो लेकून मेळोंक ना, एक मनीस कसो लेकून ताका लेखलो ना. आमच्या घरान सुण्याक आमी जेवण घालता, सुणी तर पिडेंत आसा जाल्यार सुण्याक आमी दोतोरय वता, सुण्याक कुयदाद घेता. ताचें वर्स्ट ट्रिटमेंट, वर्स्ट ताका हेबोन कोणीन लेखलो, एक मनीस कसो लेखूंक ना. आनी हातून ताचो ह्या संवसारान शेवट जालो. बाबूनो, जाय जाणां म्हणटलीं क्रिस्तांव म्हूण जिवन, क्रिस्ताक गवाय दिवन आमकां कितें मेळटा. हाचे फाटल्यान गेल्यार, ताचे फाटल्यान गेल्यार, ताका बरो म्हणल्यार, फटिंगपणां उलयल्यार
जायते मेळटा. आयज जायतीं क्रिस्तांवां अशे वाटेन संवसार दाखयता ते वाटेन बुलयता ते वाटेन धांवत आसात. पण जेजूच्या सिसां मदीं अशेंच घडलें. ताचो पाटलाव केल्यार हें मेळटा, हाचो पाटलाव केल्यार तें मेळटा, आनी तुजो पाटलाव केल्यार आमकां कितें मेळटलें? कितें मेळटलें? पवणू हें सिसां मदें घडलें आनी सिसांनी जेजूक विचारलें, आमी सगळें सोडलां आनी तुजो आमी पाटलाव करता, तूं आमकां कितें दितलो? कितें दितलो? मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 27. आनी जेजून म्हळें, एकाक तूं शिमूर घेतलोय आनी सासणेची जिवीत सोडटलोय. एकाक तूं शिमूर घेतलोय आनी सासणेची जिवीत तूं सोडटलोय. पावन भयणू, कितलें आमी संवसारान जोडलें, पूण आमी सासणें जिवीत जोडची गरज आसा. आनी सासणें जिवीत जोडूंक आमच्या जिवितान आमी जेजूक गवाय दिवंक जाय. आमच्या जिवितान जेजूक आमी गवाय दिवंक जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 26. मातेवाची शुभवर्तमान 16वा विसूर वोडी 26. मॅथ्यू चॅप्टर 26, Matthew chapter 16 verse 26. If you gain whole world, if you gain whole world and if you lose your own soul, what you are gaining in this world? आख्खो संवसार तुवें जोडलो, आख्खो संवसार तुवें जोडलो आनी आपलो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक फायदो कसलो? व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदलीं, व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती बांदल्यो, व्हडलीं व्हडलीं भाटां बेसां घेतलीं आनी मनशान आपलो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक फायदो कसलो? देखून भावा आनी भयणी, एक एक पावल मारता आसतना जेजूच्या पावलांनी मार, जेजूचो गवाय जा आनी सासणीक जिवितान भितर सोर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. थोडस वेळ माग, तुजेच खातीर माग. हांव कोणाचो गवाय? म्हज्या जिवितान हांव कोणाचो गवाय? म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक जें तुमी केलें, तें तुमी म्हाकाच केलें. म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक जें तुमी केलें, तें तुमी म्हाकाच केलें.
जेजू दूर घडीक तुजो पाटलाव करूंक सोदता, पूण म्हज्यो वस्कोतायो म्हाका फुडें वचूंक दिना दुनिया. हो संवसार म्हाका हाडून दवरता. तुजे वाटेन चलूंक म्हाका भोव आगोड लागता दुनिया. हे वेळार म्हज्यो वस्कोतायो जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजूचो पाटलाव सदांच करता. जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजूचो पाटला सदांच करता. जेजू ह्या संवसारांत येतना म्हजें ऑफिस, म्हजी शाळा, म्हजी इंडस्ट्री, म्हजें घर, म्हजो बाजार जेजू सुवातेर हांव आसा थंय तुका परगटूं. म्हजीं उतरां तुजीं उतरां, म्हजें जिवीत तुजें हाजीरपण, म्हजें कुडण्यो तुका महिमा हाडटली जावं म्हाका बोळ्ळी दुनिया. जेजू मोशा बासांव दिता. जेजू मोशा बासांव दिता. जेजू मोशा बासांव दिता. फाटी वळचोन, फाटी वळचोन, फाटी वळचोन, फाटी वळचोन. सोडटा संवसार कुरीस घेता खांदा. सोडटा संवसार कुरीस घेता कांदा. सोडटा संवसार कुरीस घेता कांदा. फाटी वळचोन, फाटी वळचोन,
गे सगलो संसार दिमाखाची येसू गे सगलो संसार दिमाखाची येसू गे सगलो संसार दिमाखाची येसू फाटी वळचोना फाटी वळचोना दुनिया हे संवसारा बरोबर जियेता आसतना संवसार तुका फुलयता बुलयता वाखणटा वयर वयर पावयता पूण तुजो पाटलाव करतल्यांक बोणकोण निराशेपण एकसुरपण तुझ्या सांगाताक कोण ना अशें दिसता. Your mother may forget you. Your father may forget you. Your brother may abandon you. Your friend may rejected you. Doesn't matter. Doesn't matter. The God of mighty and power, the God of omniscience, the God of Alpha and Omega will be with you forever and ever. Hallelujah. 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 भियेनाका. जेजूचो पाटलाव करता आसतना सगळ्यांनी तुका सांडला जाय. सगळ्यांनी तुका पयस पयस दवरला जाय. भियेनाका. हो देव तुका सांडचो ना. हो देव तुका केन्नाच विसरचो ना. God will never ever forget you. एकटो तूं आसूं, वाट सुरो कसो तूं आसूं, पूण कुशे मनान गरीब ती सुभागी, कुशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गीचें दायज, सुर्गीचें राज तुमचें. हो संवसार घडये तुजो न्हय जायत. हे संवसारान तुका न्हीद मेळना जायत. हे संवसारान कोण तुजे बरोबर ना जायत. हो देव सदांच तुजे बरोबर आसा, आसलो आनी आसतलो. तो देव तो. Durina sanga kurta patla. Durina sanga kurta patla. Durina sanga kurta patla. Suruina sanga kurtawa patla. दुनिया वेळा तुका समर्पित हांव. आख्खी पवित्र सभा, पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक तुजो पाटलाव करूंक तुजें बळ आनी शक्ती दी. 2 billion Christian in the world. 2 billion क्रिस्तांवांनी जेजूच्या गवाय जावंक तुजे शक्तीन आमकां बोर. हॉस्पिटलांनी कश्ट उतोली आसात,
कुश्टांच्या वेळार हांव जेजूचो, निराशेपणार हांव जेजूचो म्हूण जेजूच विस्वास करूंक आमकां शिकय. जे भाव आनी भयणी बंडखोरीन आसात, जेजूच्या गवाय म्हूण निती सदां खातीर कूश सोंसतल्यांक तुजें बळ आनी शक्ती दी. आयचे दिसाक वाडदीस मनयतल्यांक, लग्नाचो उत्सव मनयतल्यांक दोनया तुजे शक्तीन आनी बळान भर. दोतोरांक नर्सिंग, टिचरांक पुलिसांक जजीस आसात, गव्हर्मेंट ऑफिशियल आसात, तांणी स्वताची वाट धरूंक नितीन चलूंक तुजें बळ आनी शक्ती दी. हे वेळार जायत जाणां कुश्टवतलीं आसात, मनाची कुडीची आत्म्याची पिडा. हे वेळार दुनिया तुजे रोगतान तांकां नितळ कर. जे घरांनी देंवसार संवसार पातोक आसा, जांच्या जिवितान देंवसारची सावळी आसा, ती घरां जेजूच्या नांवान हे वेळार जेजू सैतानाची पदवी मोडटा. जांच्या जिवितान सैतानाची पदवी आसा ती मोडूंक जेजू, सैतानाक ना म्हणूंक जेजू तुका आपयता. हे वेळार तुज्या कुटुंबा खातीर माग, तुज्या भाव भयणी खातीर माग, तुजे मामी खातीर, डॅडी खातीर, बाबा खातीर, भयणी खातीर, शेजारी खातीर माग. कोविड पिडेन कुश्टवतल्यां खातीर माग. तेमी घाल आनी वेळार आशिर्वाद घे. आशिर्वाद तुज्या कुटुंबाचेर घे. आशिर्वाद तुज्या वावरान आनी तुज्या एकसरपणान हो देव आशिर्वाद दिता.